पुर्गोतोरींतल्या ओतम्यां खातीर मागणें. मुंगळार. हे सोर पदवेदार दोनयान देवा, जेजूच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकूट घातल्या उपरांत जेजून वारयलोल्या ताच्या भोव आमोलीत रोगता वरवीं पुर्गोतोरींतल्या ओतम्यांची दया करून तांकां सुटका दी म्हूण हांव कालतेपणी मागतां. अदीक करून त्या ओतम्यांची काकूत कर जो सगल्यां परस पुर्गोतोरींतल्यान निमाणो भायर सरचो आसा. तो पुर्गोतोरींत चड वेळ उरो नासतना बेगीनूच स्वर्गार पावूं, तुका वाखाणू आनी तुजी तुस्त करूं सस्तांच्या सस्नाक. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोच दायेंसा उस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागेन मरे देवाचे माये, आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सासणाचो विसव तांकां दी दोनया, आनी सासणाचो उजवाड तांचेर पोरसोळूं, सवसकायेन तीं तारावूं. आमेन.